आमी सदा मामी आमकां गोंयां घेवन येताली. मामीच्या बाराबर येतालें हांव. मागीर व्हड व्हड जात जाता जाता हांव एकटें येवपाक लागलें. ते मेरेन सावन हांवें ताका सोडलो ना. ताका पावट दवरलो, हांवें घोट दवरला. मागीर आमगे बॅडींग बी जालें, सगळें जालें. मागीर दोग जाण पयलीं बाय जालें, मागीर बाबा जालो. तेज फाटल्यान हो बाबा जाल्लो. मागीर आमी तेजें नांव घायलां ताका फ्रांसीस जेवे डायस. हांव आनी खुशाल जालें. आमच्या घरांत तिणी सगळीं खुशाल जालें, हॅप्पी जालें.